देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक शिसा लागीं आमी पोलतोडी वसोया म्हणलो जेजू सोंकाण सरशीन हुशार तकली तेंको न्हीद काडटलो. जड वारें उठलें आनी लारां माचवा भितर मारन उदक माचवा भितर भरोन आयलें. आनी शीस जेजू लागीं येवन विचारतात, मेस्त्री आमी बुरतांव, तूं कांय आमच्या खबरेक नाय मूं? जेजून वाऱ्याक बेश्टेलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तांचो उणो भावार्थ पळोवन जेजू विचारता, तुमी इतले भिजूड कित्याक? हें पळोवन शीस चड भियेले, वो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जातात. एक आमी पळयता, सृश्टी वयर जेजूक अधिकार आसा आनी सृश्टी ताका काल जाता. आनी दुसरें आमकां ह्या एक शुभवार्ते मुखांतर कितें कळटा गे म्हळ्यार आमच्या कश्टा वेळार तो आमचे संगी आसा. आमी ताका उलो मारतना तो आमकां जाप दिता. आनी इल्ले गुंडायेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार हें एक क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार आमी माचव्या वयर बसले बरी. आलतोडी तावन आमी पोलतोडी वचोंक आलतोडी म्हळ्यार हो संवसार आनी पोलतोडी म्हळ्यार सर्गाक. आनी हें एक जिवीत जियेतना नाना तरांचे कश्ट येतात. आज आमी पळयल्लें तें जड वारें येवन ह्या जिविताक मारता. ह्या संवसारी जिवितांत आमी जियेतना ह्या जिविताक येवन मारतात. आनी जायतलीं कुटुंबां जायतलीं जिवीत त्या दर्यांत त्या वाऱ्याक जड वाऱ्याक येवन जड वारें येवन मारन जायतलीं कुटुंबां त्या दर्यांत बुडोवन नाश जाल्यात. कारण कितें गी म्हणून पळयतना तांच्या मासवार जेजू ना. तांच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान ना. देखून आज जायतलीं कुटुंबां पिड्ड्यार आसात, ह्या कश्टांत संपटल्यांत. तांच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान ना. ह्या संवसाराक आनी संवसाराच्या वस्तूंक संवसाराच्या कुशालायेक मात्र तांच्या जिवितांत पयलो स्थान. आनी चड आमी नियाळ केल्यार जेजू आमच्या जिवितांत आसतना ह्या मासवार जर तर जेजू आमचे थंय आसतना असलें जड वारें मारल्यारय आमी भियेवचे ना. आमी भियेना. कित्याक गे म्हळ्यार अशें जड वारें थंड करतलो जेजू आमचे थंय आसा. आनी ताच्याकी चड आमी मेल्यारय म्हणना. आमकां आनी एक जिवीत आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमच्या ह्या माचवार आसा. आमकां आनी एक जिवीत आसा. कालें म्हळ्यार जेजून सांगले बरी, आमी मेल्यारय सासणाक जियेतांव. जेजू सोमें आमी जियेतांव. ह्या आमचो भावार्थ कितें गे म्हळ्यार आमकां आनी एक पुनर्जल्म आसा. आमी ह्या उदकांत बुडोवन नाश जाल्यारय व्हडनी, हे जड वारें येवन मारल्यारय व्हडनी, आमकां आनी एक जल्म आसा. आनी तो पुनर्जल्म हो जेजू क्रिस्ता मुखांतर त्या क्रुसार मरून 3ऱ्या दिसा तो परतून उठले वरवीं हो तो म्हाका मेळ्ळा. हांवें भावार्थ दवरले वरवीं हो जल्म म्हाका आसा. हांवें भियेवचें कित्याक? जर तर असलो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर कोणाक पुराना, जेजू थंय कितें आसा म्हळ्यार जेजू थंय पुनर्जल्म आसा. जेजू थंय पुनर्जिवनपण आसा. जर तर जेजू क्रिस्ताचेर पुनर्जिवनपण आसा म्हूण तुका भावार्थ ना जाल्यार तुका भें आसा. आनी तुजें हें भें काडूंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला मोगाच्या भाव भयणीनो. तुका एक पुनर्जल्म दिवंक हें आयला. जर तर जेजू क्रिस्ताचेर तुजो भावार्थ पुनर्जल्मांतय आसा, सासणीक जिविताचेर आसा, ह्या संवसाराच्या कुशालाये खातीर म्हाका कार जाय जे, म्हाका घर जाय जे, म्हाका तें जाय जे, म्हाका हें जाय जे, 2 माळयेचें घर बांदी जाय असल्या संवसारीक कुशालायेक आसा. जर तर संवसारीक कुशालायेक तुका आसा जाल्यार तुवें मागिल्लें तुका मेळात. पूण तुजें भें वचना. तूं आनीकी चड संवसाराच्या कुशालायेक संवसाराच्या वस्तूंक तूं आशेवन रावताय. आनी उपरांत असलें जड वारें येतना येवन मारतना तूं त्या जड वाऱ्याक शिरकोवन दर्यांत बुडोवन नाश जाताय. पूण जर तर जेजू थंय मुजें पुनर्जिवनपण आसा, जेजू थंय मुजें सासणीक जिवीत आसा म्हूण जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून तूं चलताय जाल्यार असलें जड वारें आयल्यारय तूं भियेनाय. तूं तिसल्या पोलतोडी पावताय आनी पोलतोडीत जावन आसा सर्ग देवाच्या निवासान. आनी थंय तुका सासणीक जिवीत आनी समाधान आसतलें. आमेन.